आमचो सांत आंद्रेचो MLA बाबिलेश गोयकर रेव्होल्युशनरी आयज तो एकदम खूब वावुरता. एकलोच तो इतलो नेटान आमचो सगळ्या आमदारां मदीं एकलो आमदार आपले गोंय सांबाळपाक जावं आपलो गांव आमचे सांत आंद्रेचे सांबाळपाक तो खूब वावुरता. तर खरेंच आमी ताका तेंको दिवपाची खूब गरज आसा. एज अ सांत आंद्रेन आमी आमची बांबोली कुडका पंचायतीन आमी एक मेगा प्रोजेक्टाक लागून एक रेजोल्युशन घेतलेले आनी ते पास केल्ले की आमकां व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हॉटेलां नाका म्हणून. कित्याक आमी जाणा आमकां कितले त्रास जाता उदकाक लागून रोडाक लागून. आनी आयज ते तर येयले न्हू आमचे रोड हे आसा तशे उरचे ना. कित्याक रोड प्रोपोज जाल्ले ऑलमोस्ट 10 to 15 मिटर्स. आनी तुमी जाणा जी घरां वाटेक आसता ती ऑफकोर्स वयतली आनी तुमी एज अ कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे सगळ्या लोकांक खबरूच आसतली. जे आयज तुमी पळयता सगळे गोंयभर डिस्ट्रक्शन चालू आसा आमचे एनवायरमेंटाचे. आनी जे मेगा प्रोजेक्ट जे सरकारान हाडले हांगा ताका लागून आमी हो प्रोटेस्ट जो दवरला ते लोकांक आमकां दाखोवन दिवपाक जाय की हे कितले डिस्ट्रक्शन आहा तें. जे डिस्ट्रक्शन आयज चालू जालां तें केन्ना बंद जातलें हें आमकांय खबर ना. आनी हें अशेंच चालू रावलें जाल्यार आमचो जे गोंयकाराची जी नासाडी चल्ल्या ती हें मुळा सकट आमी गोंयकार खंय तरी ना जातले अशें म्हाका दिसता. एकलोच MLA असो आसा की आख्खे गोंयांत न्हूच चलना तरी पूण आख्खे गोंया खातीर झुजता. म्हाका जाल्यार खंयच्याच बाकीचे MLA दिसना की आमचे जागे शेतां भाटां खातीर झुजतात अशें. की आयज काल सगळीं शेतां भाटां दोंगर ही आमच्या पुर्वजांनी सामान दवरलेले ते सगळे आयज कवर जाल्ले आसा. आनी आयज आमच्या भुरग्यांक हें आमकां पळोवंक मेळना. आनी फुडें प्रोजेक्ट जातले तेन्ना ती आमचे उणें जातले. कित्याक आमी तो आयज भायर सोडना हाल्यार एक वाड्यान एक गांवान एक वाड्यान येतले व्हडले प्रोजेक्ट. आयज आमी ते बंद करूंक जाय. कित्याक हें आमकां फुडाराक उदकाक माल आमकां सगळे वतानी व्हडले प्रोजेक्ट येता ती झाडां खातली ते उदकाक आमकां त्रास सगळे त्रास जाता. सो आमी तुमकां हेजें अपील करता आख्ख्या सांत आंद्रे लोकांक स्पेशली तिंका रिक्वेस्ट म्हाजी आसा तुमी बऱ्या नंबरांनी जॉयंट जावपाक त्या प्रोटेस्टाक. आनी तो प्रोटेस्ट आमचो पिसफूल आसतलो आनी तो प्रोटेस्ट जातलो वेर्णेकर रेस्टॉरंट सर्कल टू पिराबाट बांबोली. आनी हांव मागतां तुमी एज अ सांत आंद्रे आनी अशें आनी आख्ख्या गोंयकारा कडेनूय मागता तुमी गिरीशाक सपोर्ट दिवचा आयज नाजाल्यार केन्ना.